आयज दिवाळी आशिल्ली म्हणून हांव कितें केलो, घराच्या भायर मातशें म्हाज्या फोग लायतालो. फोग लायतना म्हाजे कडेन 2 बॉम्ब आशिल्ले. 2 बॉम्ब लोकांक बी लागतले म्हणून हांवें कितें केलें, गटरान घातले. गटरान घालतकीर एक घालून दुसरे बी घालून म्हाजे ते बॉम्ब काबार जातकीर हांव घरान वयतालो. तेन्नाच तो कोण रवी पुलीस कोण तो रविचंद्र आनंदू म्हणून आरटीओन आसा, म्हणल्यार ट्रॅफिक पुलीस आसा. तो आयलो भायर येतकीर तो म्हणपाक लागलो, हांगा बॉम्ब कोण उडयता. हांवें म्हणलें हांवें उडयला जाल्यार हांवें उडयला भैया म्हणलें. भैया म्हणटकीर ताका तो म्हणपाक लागलो, तुका सेन्स ना रे, तूं हे बॉम्ब बी उडयता म्हणलें. भैया म्हणलें सॉरी म्हणलें ताका. तितून हांव वयतालो घरान वयतकीर तो म्हाका आपयन म्हणपाक लागलो, तुका सेन्स ना रे फोदरेच्या, गाडयो मारून म्हणपाक लागलो. आनी हांवें ताका कितलें म्हणलें की जस्ट तूं गाडयो मार नाका, तूं म्हणटा ते सारके गाडयो मार नाका म्हणलें. ते तितलेच म्हणटकीर ताणें म्हाका डायरेक्ट काउन्सिलार मारले, विचार सुद्दां करूं ना की तेजी बॉडी लँग्वेज कितें, म्हाजी बॉडी लँग्वेज कितें ते. हांव तेजेकून खूब दाखलो, तेजो सुद्दां विचार करूं ना. डायरेक्ट म्हाजे काउन्सिलार मारले. काउन्सिलार मारतकीर हांवें तेन्ना म्हणपाक लागलो, तुका उकयलता हांव, तूं कोणाक आपयता आपय, हें करता. तर ताका दिसता तो आरटीओन मातसो पुलिसान म्हणून तो मातशें दादागिरी दाखयता. आमी गाडी बिडी केन्नाय पाक केला, तो म्हणटा गाडी हांगा लावपाचें ना, ते म्हाजे रोड, तो रोड बी सगळे आपलेच समजता. गटराच्या सायडीन बी गाडी लागल्यार आपलेच समजता रोड केन्नाय. आमकां दादागिरी दाखयत आसता. तर ते जातकीर सगळे हांव कितें केलो, आतां म्हाका मारलेला मम्मी मातशी आयली, म्हणली ताका मारपा बिरपा वचूं नाका, तो बारीक हांगा. हांव मातसो घरान गेलो. घरान वचून हांव एकटो रडटाना तर म्हाजो भैया बी कितें केलें, भैया बी आशिल्ले घरा कडेन. ते आयले. आतां आमच्या घरान लक्ष्मी पुजा न्हू, आमी पुजा दवरलेली. ते पांय बी पडपाक आयले. पांय पडपाक आयलो. म्हाजो एक धाकटो भाव कितें केलो, ताका हांवें बॉम्ब तशेंच सांडून आयले न्हू, बाकीचे सगळे ते माराण बी भायरूच आशिल्ले. भायर आसतना तेणे कितें केलें, एक बेश्टे लायले. ताकाय खबर ना म्हाका मारलेले तो. ताका खबर नासतना तेणे लायले. ते फुटतकीर तो परत आयलो. तो ताका मारपाक गेलो डायरेक्ट. ताका मारपाक गेलो की ते सगळे भाव बी घरानूच आशिल्ले न्हू. तेणे विचारले. मागीर तेन्ना हांवें सुद्दां म्हणलें की म्हाका तेणें काउन्सिलार मारलें म्हणून. तेणें म्हणलें विचारुया. आतां तो भायर तरी आयला आमच्या घरा कडेन, आमच्या घरा पर्यंत आयलो घरा कडेन. विचारपाक हेणे गेले. तो चडपा लागलो. आमचे सगळे चडपा लागलो. आनी तेंची कोण फूल फॅमिली आयली तेन्ना चडपा लागली आंगार सारकी. मागीर आमची काका चुलतेच आसा न्हू, ती वचून म्हणपाक लागले, तूं कित्याक मारलो, बेश्टो मारपाचो नाशिल्लो, तुजो रिजनूच ना. तेणे सॉरी तुका म्हणलें तरी सुद्दां तूं मारपा नाशिल्लो, ते म्हणपा आशिल्लो. त्या खातीर ताका आमी कितें म्हणलें, एक फक्त सॉरी म्हणपाक लागलो. तो म्हणपाक लागलो सॉरी बिरी म्हणपा ना, जाय तें करा तुमी, कंप्लेंट करा या काय करा अशें म्हणपाक लागलो. त्या खातीर आमी पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेंट बी केलें. आनी आतां फक्त सीएम कडेन इतलेंच मागता की आमकां आमचो हे मेळपाचो, एक्शन घेवपाचें तेजेर डबल एक्शन जावपाक जाय. तो आतां आमचेर उलयतलो जाल्यार फाल्यां कोणाचेरूय उलयतलो दादागिरी.